बाबा भणीनो, आमच्या मध्ये दोग याज्ञिक भाव आसात, मुखेल याज्ञिक आनी आयज देवाचें उतर पुरगुट्टलो तो याज्ञिक आमचो भाव फादर एडसन फेर्नांदीस नागवा सालसेट ओ जायते जाण पिन्नी म्हणटात ते इगोर्जीचो पादविकार तो. त्या भायर दुसऱ्यो ताका जबाबदारी आसात. सेमिनारींनी रायतुरा पिलार शिकोवंक वेता देवाचें उतर ताणें शिक्षण केल्लें आसा. थंय तो सेमिनारीन भुरग्यांक शिकोवंक वेता आनी मागीर आसा आमचो सदांचो आतां घरचो जाला फादर ओलाफ कायादू, Diocesan Center for Social Communications Media हाचो डिरेक्टर. ह्या दोगूय म्हज्या पाद्री बाबाक तुमच्या नांवान हांव हे मिसाचे पेटीक येवकार दितां आनी आमी ही सगल्यांनी बरे भाशेन आमच्या याज्ञिकाच्या आदारान बापाक मानता तसली जावची म्हूण भक्तीची जावची म्हूण आमचे हावंडे तुमकां सगल्यांक येवकार. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयचो विशय म्हणल्यार पवित्र स्नाना वरवीं ताणें आमकां अभिशेक केल्यान समाजांत नवसोरणी आनी बरेंपण हाडूंक समाजीक वांगडी जाल्ल्यान आमच्या समाजांत जेन्ना वायट उपरासता वो समाजाचे दुर्दोव जाता तेन्ना आमच्या पवित्र स्नानाचे मागणे वरवीं नवसोरणेचे आनी बरेपणाची हातयारां जावंक आमकां जबाबदारी आसा. आयचो विशय हेंच करूंक आमकां हुस्कायता. आयज आमी आयकतल्यांव तें देवाचें उतर समाजाचें हाल समजूंक आमकां आदार मेळूंक आनी तशेंच गरज थंय बरेपणाचें दूत जावंक आमकां स्फूर्ती जावं. ह्या देवाच्या उतराच्या उल्याक आमी आयती जावंक आनी जशें सांज उजेवाजान समाजाचे वायटाचेर आपलो ताळो उबारलो तशेंच आमी करूंक कोतकोत्यान ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. तशेंच आयचो दीस दियोसेसीनाच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या आनी करिस्मातीक नवसोरणेच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना हे माताले काल चलतालो वावर आमचे दियोसेसीन फलाबरीत जावंक आनी जीं कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसांत मागुया. बाबा भयणीनो, आमी समाजांत रावतेली मनशां. समाजांत जरी तर बरेपण आसा म्हज्या आनी तुज्या सारक्या मनशाक लागूनच आसा आनी समाजांत जरी तर कितें सारकें ना म्हज्या आनी तुज्या सारक्या मनशाकूच लागून आसा.
आयचो विशय जे भाशेन आमची भयण सुरवातीच्या उतरान आमकां उगडास कोत्ताली, समाजान बरेपण हाडूंक आमकां हुस्कायता. जें कितें सारकें ना, वायट आसा, अवनीत आसा, घडटा जाल्यार ताचेर निशेध मारूंक, ताचे आड झुजूंक आमकां उलो करता. पूण जायते फावटी घडटाले म्हजेपणी, जायते फावटी वापरूं येताले म्हज्यान संद्यो समाजान बरेपण हाडूंक. पूण हांवें आनी तुवें घडये अशें करूंक ना. हाका लागून देवाचें मोगसाणें मागया. आनी कोथी बरीत खाडसान म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. देव सोद बेगीन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सोद पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया वेल्बन कार्दोस नागवाचो हे मिसाचें बलिदान भेटयता. बरी भलायकी आनी बरेपण आपल्या आनी आपल्या कुटुंबा पासत मागून. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मोणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमापर्यान पोरजोडायली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर पुरगोटले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसतले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताचे बोजोतीन आमचो वावार्थ अदीक अदीक वाडूय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणान. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जे कोण अनितीचे निर्णय घेतात आनी जुलामाचे कायदे घडटात तांचेर शिराप. ल्हानांक दुर्बळांक ते नीत करून दिनात. म्हजे परजेंतल्या गरिबांचे होक माडयतात. विधवांक ते लुटतात आनी अनाथांक नागयतात. पयस तावन तुमचेर जेन्ना नश्ट येतले त्या जोडटेच्या दिसा कितें करतल्यात तुमी? कोणाशी तुमी म्हूण धांवन शरणां वेतल्यात? तुमची दौलत गिरेस्काय खंय म्हूण दवरतल्यात? कैद्या मदें उकोड्या बसूंक आनी लढायेन मारलोल्या मदें पडून मरूंक ही एकूच जातली तुमची गोत. तरी पूण तुमचो राग तोंड जालो ना. ताचो हात अजून उबारलोच आसा. देवाचें उतर हे. तुमचो जबाब जावं दी. उठ सर्वेस्परा म्हाका निवार म्हज्या देवा. म्हणुया, उठ सर्वेस्परा म्हाका निवार म्हज्या देवा. खूब खूब सर्वेस्परा जाल्यात म्हजे दुस्मान.
म्हजे विरोध उप्रासतात ते ओदीक ओदीक चडटात. कितलो लोक म्हजे विशीं म्हणटा ताचेर देवाचो ताका आदार ना. जबाब: उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार म्हज्या देवा. पूण सर्वेस्परा, म्हजो जीव राखूंक तूंच म्हजो दाल. तूं म्हजो जैताचो प्रकाश. तूंच म्हजी तकली उबान दवरताय. सर्वेस्पराक हांव व्हडल्यान उलो मारतां. आपल्या पवित्र पर्वतार तान तो जाप दिता. जबाब: उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार म्हज्या देवा. देखून आड पडटां, सुस्त न्हिदतां आनी उठटां, कित्याक सर्वेस्पोर म्हाका सांबाळटा. ओजारांनी लोक म्हाका आतां वेडो घालूंक, तरी हांव भियेना. उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार म्हज्या देवा. जबाब: उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार म्हज्या देवा. उद्गार. सर्वेस्परा, सोय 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 सोय. सर्वेस्परा, सोय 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 सोय. सर्वेस्परा, सोय सोय. Soy, soy, सर्वेस्परा, soy, soy. Babur, goshi sogli, surai pota, ravya rami. Kitle bore, kitle sobi, sobi. सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्परा, soy, soy. Soy, soy, सर्वेस्परा, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हेरोदियस नावाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायले आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मुनीस धाडून जुवामांक दवरलो आनी कोडे सांकड्यो बांदून भोणकुणींत घालो. कारण जुवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरलाय ते सारकें न्हय. पूण हेरोदियसाच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मोत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुवामांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी खुशे मनान ताका खाण दितालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टानो, आमचो गोंयचो आस्कारी बागिवोन जुझेवास हाचे पोरबेक ह्या दिसांनी आमची तयारी चालू आसा. जायत्या नियाळांचेर व जायत्या विशयांचेर आमचे लक्ष ह्या दिसांनी ओडटलें. आनी आज एक विशय आमचे उटयेंत पडटा. पवित्र स्नाना वरवीं ताणें म्हाका अभिशेक मागला समाजान नवसरणी आनी बरेपण हाडूंक. समाजान जियेता इश्टानो हांव आनी तूं. आनी केन्ना केन्ना हांव आनी तूं उद्गारता कितले वायट ह्या समाजांत, कितलो भ्रश्टाचार, कितली ओनीत. हे कोणाक लागून येता काय? हे म्हज्या आनी तुज्या सारक्या मनशाक लागून येता. जरी तर बरेपण आमकां लागून येता, कितें बरें नाय पळय तें आमकांच लागून येता. आनी हाका लागून समाजान जियेतेल्या मनशाचेर हो समाज प्रभाव करता. बरें हा, बरें ताका फावो जाता.
सारखे ना पळय ते ताच्या हाताचेर पडटा. तर पळयात इश्टानो, आयचो विशय कितलो म्हत्वाचो पळय तो. जरी तर हांव समाजान जियेता, दर एका मनशान आनी किरीत भाशेन क्रिस्तांव मनशान समाजा बद्दल आपली जबाबदारी मानून घेवंक जाय. एक गड्डी सांगता, जायती वर्सां फाटीं एका मासिकाचेर वाचलेली. ब्राझिलाच्या देशान रानांक तेंकोनूच एक धाकटुलो गांव आसलो, सुमार 20-30 फामिलीचो. आनी ह्या गांवांतलो सगलो लोक सुमाराक एक पावटी गांवान मोदेकोत आसलेल्या खुर्सा सरभोंवतणी मेवतालो आनी थोडो वगत मागणे करून आपल्या जिविताक कितें लागू सारकें घेवन घरा वेतालो. आतां घडलें अशें, ह्या गांवांक तेंकूनच एक व्हडलो कारखानो येवचो आसलो. एक मल्टीनॅशनल कंपनी एक व्हडली फॅक्टरी घालपाची आसली. रानाचें निसणटण जातलें तें जातलें, पूण हो गांव आनी ह्या गांवा भाशेन सरभोंवतणी आसलेले जायते दुसरे गांव तांचे निसणटण जावपाचें आसलें. ह्या लोकांक ऑलरेडी कोडीत केलेले, तुमी हे सुवाते वेले दुसरे सुवातेर वेचे पडटले. आनी एक दीस ह्या गांवचो लोक जेन्ना ह्या खुर्सा भोंवतणी एकठांय जावन थोडे मागणे कोत्तालो, तेन्ना एकलो थोरणाटो उबो जालो आनी म्हणूंक लागलो, म्हज्या पुर्वजाचो गांव सोडून हांव वचूं? म्हाका नाका ही फॅक्टरी, हांव निशेध मारतलो. आनी जाणटी भुरगीं मदले पिरायेची ताच्या गांवांतली ही 20-30 फामिलींतली सगळीं मनशां ताचे बरोबर उबी जाली. पूण केदी व्हडली मल्टीनॅशनल कंपनी गव्हर्मेंटाच्या सांगाता आसलो आनी खंय हो धाकटुलो गांव. पूण ह्या गांवच्या सगल्या लोकांन ह्या थोरणाट्याच्या फुडारीपणाकाल निशेध मारलो. एक दीस गव्हर्मेंटाचे मनीस आयले, आख्ख्या गांवच्या लोकांक भुरग्यांक बसून पळय नासतना धरले आनी तांकां भडकणीत घाले. थोड्या दिसांनी सोडले, धमक्यो घाल्यो, सांगले तुमकां खूब खूब त्रास पडटले, तुमच्यो सर्विस्यो वयतल्यो. आनी हे भाशेन ते चिंताले ही जी चोडवड सुरू जाल्या ह्या मल्टीनॅशनल कंपनी आड ह्या गांवांत सुरू जातली म्हूण. मागीर घडलें कितें, जी किट्टी नवसरणेची अनितीची आड ह्या गांवांत सुरू जालेली दुसऱ्या गांवांत पावली, तिसऱ्या गांवांत पावली, चवथ्या गांवांत पावली. जाय सरभोंवतणचे सगळे गांव ज्या कारखान्याक लागून इफेक्ट जावपाचे आसले तांणी सगल्यांनी निशेध मारलो. आनी घडलें कितें इश्टानो, ह्या कारखान्याक दुसरे सुवातेर बांदचें पडलें. एक तोरणाटो अनवळखी, नांव पासून त्या मासिकाचेर ताचें बरोवंक नासलें, उबो रावलो आनी म्हळें, म्हज्या धर्मा प्रमाणे, म्हज्या खोसियेसा प्रमाणे हे सारकें ना. आनी ह्या वायटाचेर ताणें निशेध मारलो आनी ताका बागीतो परिणाम पळोवंक मेवलो, बरो परिणाम पळोवंक मेवलो. आनी आज उगडास करुया, आमचीच मदें कितलीं जाणां आसा जेन्ना कितेंय वायट म्हाका दिसलां हांवें घडये तें सांगलां आनी उतरां एके वाटेच्यान खावंक पडल्या जाय, पूण म्हज्या खोसियेसांतल्यान म्हाका थावें जाल्या की हांवें सारकें तें केलां, म्हजो देव म्हाका सांगता तें प्रमाणें केलां. असलीं मनशां जरी तर आमचे मदें आसात, ह्या मनशां पासत हांव देवाक दिनमासतां. आनी थोडीं जाणां आमी समाजांत रावतेलीं मनशां करी, पूण समाजा बद्दल जबाबदारी तांची, तो कोत्तलो ते कोत्तले अशें समजून म्हाका कित्याक पडलां, हांव कित्याक म्हजे हात मेळे करूं अशें चिंतून ही म्हजी पवित्र स्नानाची मुखेल जबाबदारी हांवें कुशीन काडून दवरल्या. आयच्या वाचपांनी इश्टानो, आयचे पयले वाचप इसाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. घडलेले अशें इस्रायल पोरजेच्या 12 कुळाचे 2 राजवटक्यो जालेल्यो आनी आज इसाइयास प्रवादी नॉर्दर्न किंगडम उत्तरेच्या राजवटकेच्या राजांक म्हणटा, तुमी अनित केल्या,
उत्तरेच्या राजवटकेच्या अधिकाऱ्यांक म्हणटा तुम्ही ल्हान असले तांकां चेपून दवरल्या आनी जेन्ना दीस येतलो देवाचे निधीचो खंय घेवन वेतेल्यात तुमची गिरेस्काय, खंय घेवन वेतेल्यात जे तुम्ही भ्रष्टाचारांतल्यान आनी अनितींतल्यान एकठांय केलेले आसा. आयज इजायास आसलो जाल्यार हिंगा ताची उतरां म्हाका आनी तुका लागतली आसली काय? आयच्या शुभ वर्तमानांत ह्या इश्टानो आसा जुआंव बाप्तिस्त सात्विक आनी धर्मवंत मनीस आनी जेन्ना तो पळयता एक वायट पळयना तो राजा ताणें म्हाका वायट करूंक जातले पळयना तो ती राणी ती विंगास घेवपी कोही ना कोही तरी म्हजेर विंगास घेतली. तो पळयता मिस्टेक, तो पळयता फटींगपण आनी उकटेपणी. हेरोदीक आनी हेरोदियसाक सांगता तुम्ही कोत्ता ते सारखे ना. आनी तूंय जाणा आनी हांवूय जाणा ह्या ताच्या सात्विकपणाक लागून सोत उलयलोलो म्हूण तो ताका मरण भोगचें पडलें. पूण आज कोणाचो उगडास कोत्ता आमी? हेरोद आनी हेरोदियसाचो उगडास कोत्ता काय? तांच्या घोडी आमकां खबर पासून ना. पूण जुआंव बाप्तिस्त हे घडणेक लागून संवसारांत अमोर जावन उरलो. बागीवन जुझेवासाक आमी मान दिवंक आयले हांगा. ताच्या जिवितांतली एक घडणी सांगता. बागीवन जुझेवास पावलो श्रीलंकेक आनी त्या टायमार श्रीलंकेक होलांदेश सरकार चलतालो आनी होलांदेश सरकार खंयच्या धर्माक एके भाशेन फुडें काडटालो? प्रोटेस्टंट काल्विनिस्ट धर्माक. आनी तांणी एक कायदो काडलोलो कातोलीक मनीस जरी तर तुमी काल्विनिस्ट जायनात जाल्यार तुमकां जायते त्रास जायते वायट सोंसचे पडटले. आनी जुझेवासान कितें केलें? जुझेवासान ह्या ओनितीचेर हो होप तांचे माडोयता ते पळोवन एक चीट बरयली. जे कोण जुट्टेर असले त्या व्हडल्या मनशाक आमच्या कातोलीक धर्माच्या त्या सुवाते वयल्या फुडाऱ्यांक आनी जायते लोक एकठांय जाले आनी ह्या ओलांदेश सरकाराच्या ह्या निर्णयाच्या आड झुजले. रोखडेच मेळोंक ना रिजाल्ट, पूण फुडाराक रिजाल्ट मेळटले. काल्विनिस्ट धर्म श्रीलंकेचो उडो जायत गेलो आनी ह्या अनितीचेर आड उलो उबारलोल्या बागीवन जुझेवासाक लागून कातोलीक धर्म फांकोत गेलो. तर आयज इश्टानो जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितें घेवन आमी वेतेना? पयले सुवातेर जेन्ना समाजान तूं बरेपण हाडूंक वावुरताय, जेन्ना समाजान तूं नवसरणी हाडूंक वावुरताय, चिंती नाकाय कोण तुज्या फुड्यान हे भाशेन रेड कार्पेट घालतलो म्हूण. तुजी घरचीच मनशां तुका समजोवची ना. तुजो घोडेश गोरकान चेडू तुका सांगोन तुका कित्याक पडला ते आमी आमचे पळोवया. इश्टानो जो मनीस समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरता जायते पावटी एकलोच उबो आसता. पूण कोण जाणार म्हणटालो तुमच्या कानार सादोयता. ह्या संवसारांत वायट वाडटा वायटूच मनशांक लागून न्हय, पूण बऱ्या मनशाच्या ओगेपणाक लागून. There is an increase of evil in this world because of the silence of the good people. थंय बरो, हांवूय बरो, थंय बरो, पूण जरी तर जे कितें वायट जाता ताचेर हांव ओगोच रावन ते पळयता आनी निशेध मारिना. जो कितें हो जाणार म्हणटालो म्हाका आनी तुका लागोना काय? दुसरे सुवातेर इश्टानो जायते बरे मनीस आहात, जायत्यो संस्था आहात, जायत्यो धर्मीक एसोसिएशन आहात जी जावं आमचे गोंय, जावं आमचे भारत, जावं आमचो एनवायरमेंट, जावं आमचो समाज बरो करूंक वावुरतात. जे कितें वायट आहा ते कुशीन काडून दवरतात. आनी हांव आनी तूं एक पावटी आमी कितें करता? ह्या बऱ्या मनाच्या मनशाच्या वाटेर बसून, ह्या बऱ्या एसोसिएशनाच्या वाटेर बसून आमी कांटे घालता, आडाबे घालता. एके वाटीच्यान आमी सपोर्ट करिना ते करिना,
दुसरे वाटीच्यान जे कितें बरेपण येतले आसले तेय मोडून उडयता. हांव गाय असलो मनीस, तूं गाय असलो मनीस. आनी एक वोस सांगूंक दिसता, ती म्हणटा ती जायती बोरी मनशां आसात, बोरी मनशां समाजा पासत जायते ताणी केल्यात पूण आयज थोकल्यात आनी म्हणटा कित्याक उपकारले. इतलो समाजा पासत सुसून इतल्या वायटाचेर निशेध मारून ताका सांगून तो कोत्ता ते सारके ना, तेका सांगून ती तिचे वाटेर हा, कित्याक उपकारले. ही बोरी मनशां बरें करपाची तोखल्यात. तुमच्या मदें कितलीच जाणां आसतली ह्या वेळार ती विचार करतात, कोणी म्हाका करतली, कोणी देवाक करतली, कित्याक उपकारले इतले हांवें समाजा पासत वावरून. हांव तुमकां न्हू इश्टानो उत्पत्तीच्या पुस्तकान वता. इन द बूक ऑफ जेनेसिस 19व्या वरान सोदोम आनी गोमोरा वायट देश तांचे निसंतोण जावपाचे हा. आनी अब्राहाम एके भाशेन देवा लागीं वाणपण कोत्ता आनी म्हणटा 50 बरो लोक आसल्यार निसंतोण कोत्तलोय देवा. 40 लोक येता निमणो 20 लोकांक बसून आनी देव ताका म्हणटा 20 बरो लोक आसल्यार सोदोम आनी गोमोराक हांव तांचे निसंतोण करचो ना. सोदोम आनी गोमोराक 20 पासून बरो लोक नासलो, तांचे निसंतोण जाले. पूण पळयात बऱ्या मनशानो समाजा पासत जायते वावुरलेल्या मनशानो आनी आयज कासार जालेल्या मनशानो, थोकलेल्या मनशानो, the presence of the good people in this world saves the evil ones from destruction. बऱ्या मनशांचे आसणे ह्या संवसारांत वायटोव्याक निसंतोणांतले वाटायता. आनी कसलें कारण जाय काय म्हाका आनी तुका. आनी समाजान नीट करूंक वावुरतले जाल्यार आमचे सरभोंवतणी आमी सुरू करुया. घडये म्हज्या घरांत कोण काम करता, घडये हांव एक बिझनसमॅन, घडये हांव एका कारखान्यान फॅक्टरी मॅनेजर, घडये आनी कितें जायतीं मनशां म्हज्या सकला घडये काम करतात. ह्या मनशांक फावो तो पागार दिता हांव. ही समाजांत नवसोडणी, हेय समाजांत बरेपण. आनी शेवटाक इश्टानो जायतीं भुरगीं आसात, जायतीं तरणाटीं आसात. आज आमी म्हणटा तरणाटी वायटाक लोबदोल्या, पूण चिंतात हे भाशेन. हांव सदांच हे भाशेन चिंतता, हांव वाडलोलो मनीस, तूं वाडलोलो मनीस. जरी तर जुआंव बातिस्ता भाशेन आमी म्हणूंक ना बाबा हे सारके हे वायट, हे धोवे हे काळे. फाल्यां ही तरणाटी वाडटली कितें चिंतून वायट हा तें बरें म्हूण आनी वायटाक एक मागतली, आनी बरें हा तें वायट म्हूण समजून बऱ्याचेर फोट मागतली. हिंगा हांव जबाबदारी न्हय. जरी तर हांव तांकां सांगना जेन्ना ती वाडटात बाबा हे सारके, बाय हे सारके न्हू, तांचे वरवीं फुडाराक ती जावन आसा आमचो फुडार. कशें समाजांत बरेपण आनी कशी समाजांत नवसरणी येतली काय. आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त जेन्ना ताणें पळयलें वायट देव मंदिरांत जाता ते निशेध मारलो आनी निशेधूच मारूंक ना, वायट कोत्तेल्यांक धांवडायले, तो थोड्याच वेळार उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा म्हजे लागीं घडटा ते भाशेन म्हजे कुयेती पोरमोणे म्हजे सरभोंवतणी समाजाच्या बरेपणा खातीर, समाजाचे नवसणणे खातीर वावरूंक तूं म्हाका शिकय अशें सांग. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले गवळीक सेवेंतल्यान समाजाचे नवसणे खातीर वावरूंक आनी आपले पोजेक असले समाजीक उस्क्यांचे दिरादीक नमुने जावं बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत गो, काकूत गो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी न्हय आपल्या फायद्या खातीर
पूण पोजेच्या बरेपणा खातीर निस्वार्थीपण आनी खोशेन वावरूंक देवाचो उजवाड तांकां मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी ही आय, आमची काकूत कोण. ल्हान क्रिस्ती समुदाया वरवीं समाजांत बरेपण हाडूंक दर एका क्रिस्ती वांगड्यान आपलें आयतेपण आनी तेंको दिवंक आनी हे वरवीं हेरा धर्माच्या मनशांक समाजीक नवसणेचे खरे नमुने आमी जावं बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी ही आय, आमची काकूत कोण. आमच्या तरणाट्यांनी समाजाच्या बरेपणा पासत वावरूंक फुडारीपण घेवंक आनी आपस्वार्थाच्या ताळण्यांक सदांच पाठ करून समाजाचे पजळीत दिवे जावंक एक नवो समाज, नवी दिशा आनी नवे मन घडून हाडूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी ही आय, आमची काकूत कोण. हो आयचो दीस डिओसिजीच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या आनी कारिस्मातीक नवसोडणेच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडूंक तो फळाबरीत जावचो आनी ह्या वावरांत जबाबदारेची आसात तांचेर आनी हेरां आदारांचेर सुबा देणी वचची म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी ही आय, आमची काकूत कोण. कालांगूट आनी पेंजीम वाराड्यांतल्या आनी हेर रोमारी घेवन येतल्या गवळ्यां आनी फिरगोजकारांचेर ह्या वाराड्याच्या गवळीक वावराचेर आनी हांगा हाजीर आसलोल्यांचेर सांजुजे वाजाचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी ही आय, आमची काकूत कोण. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्या. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतात. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. उण्या सोऱ्याची दानां बापाक भेटयतना सगल्यो आमच्यो जिविताच्यो उचंबळायो, आमचे सूख दूख, आमचे आवडे, सपनां आनी आमचो समाज आनी हेर सगळे आमच्या देवाक भेटोवया आनी गीत गावया निर्मळ भेट उंड्या सोऱ्याची.
पिता मोशा बाबा भयणीनो हे मोशे आनी तुमचे बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात आपल्या मानकान मोडले आमच्या नाट्य पवित्र विचाराला सदस्यपद मानून केली भोव मोगाल बापा सांत सुसेवासाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मानान तुका आमी भेटयता ते देण्याचेर कोनवालायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचे जेवण खाण करून दी निठोल खालसांनी ही देणी भेटोवन आनी हे जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचे समर्पण तुका एक मोगाचे बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाज ह्या तुज्या भोक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूता आनी भोक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी खरोखर आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोन समर्पणची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें कांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत पातकांचे मोगसोने मेलच्या तुमचे बसो आनी सोमेस मनशा बसो ते वारोवतलो हे म्हज्या उगडासाक करा Bavardaco good porgotoja Jezu meno, Jezu život zala Jezu nowianie dolo Jezu meno, Jezu život zala Jezu nowianie dolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी ही सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता
आणि जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती बग्योन तुजे तिच्या पोती सांगाता. बग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बग्योन तुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांत आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राय समकाय तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसवटो ग्रास समकादी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिका तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां टाळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांत सुमयाची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संसाराचे पाप काडटा ती. शिरेच्या जेवणाक आपयल्यार ही सगळी सुभागी. सोर्गी जेवण तयार जालां. जेजूक आमच्या काळजान घेतना ल्हानविकायेन आनी सगळ्या भक्तीपणान फुडें सरुया. फुडारी दाखयतात ते मांडवळीन पवित्र कुम्याव घेवचो म्हूण आमी विनंती करता. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भावा भयणी आसात जाल्यार कुम्याव घेवचो न्हय म्हूण विनंती करता. ह्या वेळार गीत गावया जेजू भाशेन. Disa,
स्वर्गीच्या बापा सांत सुसेवासाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझे दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो नवें बोल आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचोशें कर तुज्या पुता जेसूचे नांवी उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा भागिवंत जुझेवाजाचे नवेना मागणी मोगाल बापा तुझ्या पुतान आपल्या दोलपणाच्या ओजेपांनी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी ओंपले ताच्या पावलार पावल दवरून
तुझ्या सेवका बागीवोन जुजे वाजान पवित आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोन्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागीवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित सोबेन ताका सांत म्हूण मांडून घेतलो देखून आमी संतोश्टाव आनी ताचे मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन पिडेस्ता खातीर खेरीत मागणे सर्गीच्या बापा पातकाक दुखीक पिडेक आनी अडचण्यांक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मधूर तें तुज्या पुतान विस्मिता करून दाखयलां तेच परी तुज्या सेवका बागीवोन जुजे वाजान आपल्या जिवितान आनी मरणान जिन्सावार अजापा करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन हजारांनी पवित सोबेच्या गोपांत वडून हाडली तर ताचे विणवणेन तुजेर आमचो बावार वाडोय आमी तुज्या मोगाचे नीज गोवाय जावंक निर्मी आनी हेच नोदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना सांज जुजे वाजा भाशेन समाजान नवसरणी आनी जाता तितले बरेपण हाडटेली खोरेली क्रिस्तांवां जावंक बासावन सांज जुजेच्या मानाक शेवटाचें गीत गावया जुजे वाजा आमच्या बावा आमच्या बाबा विनोत्यां तुजी बसत पावो साक्षी दिवन जेजू पावाक पोचू कुर्बेन बो आमकां सांगो सुजे वाजा आमच्या बाबा तुजी पासो आयना मोयमा बाबा जेजू पवित्र आत्म्या आगा मोयमा Sasna, sasna, Suze waza amcia mama, tuji paso, aina moima. Papa Jezu, povitratnia, aina moima. Sasna, sasna.